कला अकादमी बांदकामाच्या घोटाळ्याची तपासणी करपा खातीर वेचिल्ल्या समितीक येवकार दिता। मात जो मेरेन मंत्री गोविंद गावडे सरकारान आसा तो मेरेन ह्या घोटाळ्यांची तपासणी सारकी जावची ना। फाटीं जाल्ले तूर दाळ नोकर भरती घोटाळो, कला अकादमी बांदकामाच्या घोटाळो हे कांय गाजिल्ले घोटाळे ह्या एकाच मंत्र्यान केल्ले आसात अशें म्हणीत एनसीपीचो सरचिटणीस दिग्विजय वेलिंगकार हाणें खेळां मंत्री गोविंद गावडेचेर उतरांचे फार पेटयले। तशेंच हाचे फुडें राष्ट्रीय खेळाच्या बाबतींतूय घोटाळो हो अवश्य जातलो। देखून ह्या सगळ्या घोटाळ्या विशीं सरकारान रितसर तपासणी करची अशी मागणी दिग्विजयान केल्या। कायदा स्कॅम चालू आसा तर हांव तुमकां एक ब्रीफली सांगूंक सोदतां। आज तुम्ही पळयलां आसतलें गेले 8 म्हयने गोंयांत सामको गाजता तो म्हटल्यार तूर दाळ घोटाळा आनी कला अकादमीचो स्कॅम। आतां कितलेशेच तेंपार सोशल मिडियाचेर बोवाळ जालो, विरोधकांनी बोवाळ घातलो म्हणून सरकार खंय तरी जागो जाला आनी हल्लीच सरकारान 3 सदस्य कमिटी एक नेमणूक केल्या। आमी ह्या कमिटीचें स्वागत करता राष्ट्रवादी काँग्रेस तर्फे। पण आमच्या हितून दुबाव आसा। कितें दुबाव? जेन्ना ही कमिटी काडल्या पळय, हे कमिटीचे लोक सद्या गव्हर्मेंटाच्या वर्किंगांच आसा आनी जो मनीस घोटाळ्यान आसा तोय बीन सरकारान आसा। सो आमकां कितें दिसता, हे एक इन्व्हेस्टिगेशन आसता, फेर इन्व्हेस्टिगेशन आसता। लोकांच्या दोळ्याक उदक लावपाची कामां सरकारान करची न्ही आनी ताबडतोब हो जो मंत्री आसा जो आज ताका ज्यो रिस्पॉन्सिबिलिटी जाय ताका आर्ट एंड कल्चरान घातलो, थंय ताणें कला अकादमी स्कॅम केलो। सिव्हील सप्लायन घातलो 243 मेट्रीक टन तूर दाळीचो स्कॅम केलो। गोवा डेअरीन 6 कोटीचो दुदाचो स्कॅम केलो। नोकर भरती घोटाळो आसा। मागीर तुजो एसटी ट्रायबल फंडाचो घोटाळो आसा। हे सगळे घोटाळे त्यांच्याच मंत्रिमंडळाच्या लोक आसा तेंच्यांनीच वयर काडलेले आसा। आमची राष्ट्रवादी तर्फे कितें मागणी आसा, हे एक फेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें। ह्या मंत्र्याक ताबडतोब कुशीन दवरून एक तेणें समिती घालपाची तेजेर आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक एक बेगींतल्या बेगीन निर्णय दिवपाचो। तसोच हो जो आमदार आसा तो आतां स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा, तो ह्यो नॅशनल गेम्स येवपाच्यो आसा तो करपाक सामको आतुरलेलो आसा। हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, गव्हर्मेंटान हाका नॅशनल गेम्स करपाक दिवची न्ही, कारण ताका आज खंयचे खंयचे डिपार्टमेंटान घातला थंय हाणें घोळ केल्लो आसा आनी निश्चितूच हांव तुमकां सांगता, जर नॅशनल गेम्स हाणें केल्यो जाल्यार कलमाडीन जो 2010 कॉमनवेल्थ घोटाळो केल्लो तेजो रिकॉर्ड निश्चित मोडटलो। सो आमची परत एकदां मागणी आसा, फेर इन्व्हेस्टिगेशन आमकां दिवचें।